G20 इंडिया प्रेसिडेन्सीच्यो वर्किंग ग्रुपाच्यो ज्यो मिटिंगो गोंयान दवरल्या, ज्यो 8 मिटिंगो गोंयान जावपाच्यो आसा, तेजी पहिली मिटींग फाल्यांच्यान म्हणजे 17 एप्रिलाच्यान सुरवात जाता। ही हेल्थ वर्किंग ग्रुपाची मिटींग आसतली आनी हेजी पहिली मिटींग केरला जाली, गोंयान जाता ती सेकंड मिटींग, अशें आनी 2 मिटिंगो, एक हैदराबाद आनी मागीर गुजराताक चवथी मिटींग जातली। ह्या मिटिंगेक 2 देशाचे मंत्री, भारत सोडून आनी 2 देशाचे मंत्री आनी बाकीच्या देशांचे ऑफिशियल्स येयल्या। आयजूच आमकां म्हायती दिल्या त्या प्रमाण G20चे 20 देश आनी स्पेशल इन्वायटेड आनी 10 कंट्रीज ह्या मिटिंगेत पार्टिसिपेट जातल्यो। आरोग्य मंत्रालयाचो अतिरिक्त सचिव लव अग्रवालान बसकेविषयी माहिती दिली। तो अगर आप देखें कि इन टर्म्स ऑफ while there are other tasks we'll be discussing, other deliverables are there, but अगर हम कंक्रीट मेजर फ्यू डिलीवरेबल्स को लेना चाहें तो पहली प्रायोरिटी जो हेल्थ इमरजेंसीज प्रिवेंशन, प्रिपेयर्डनेस एंड रिस्पॉन्स से फोकस्ड है। हम चाहते हैं कि फार्मास्यूटिकल कॉपरेशन बढ़े, तो टेक्नोलॉजी के प्रमोशन से लोअर एंड मिडल इनकम कंट्रीज लाइक इंडिया कैन लीपफ्रॉग इन हेल्थ सर्विस डिलिव्हरी। G20च्यो 8 ज्यो मिटिंगो गोंयान जावपाच्यो आसा, तेजे निमतान गोंयचे कल्चर, गोंयचे कुझीन, गोंयचे फोक डान्सीस हे जे डेलिगेट्स गोंयान आसतले त्या निमतान तेंचे मुखार प्रेजेंट करतले, तांकां गोंयचे कुझीन अवेलेबल जे कशे पद्दतीन प्रेजेंट करतले। गोंयचे घुमट तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळोवपाक शकता, पणजे बस स्टँडाचेर लागला ते। ह्यो 8 ज्यो मिटिंगो गोंयान जातल्यो, पहिली मिटींग फाल्यांच्यान सुरवात जाता, ती 3 दीस चलतली। ही वर्किंग ग्रुपाची मिटींग अशी मेन आनी एक मिटींग आसतली ती पावर मिनिस्ट्रीची आसतली, पावर सब्जेक्टाची आसतली, ती जुलयान जातली। हेजे मदीं ज्यो 8 मिटिंगो जातल्यो गॅपान, त्यो 8 मिटिंगो म्हणजे 17 एप्रील ते 20 जुलय पर्यंत चलतली, म्हणजे ऑलमोस्ट 3 म्हयने गोंयान G20चो माहोल आसतलो। तुमी आतां वचत ते पळोवपाक शकता, बॅनर्स, डेकोरेशन केला, पेंटिंग्स केला बिल्डिंगो G20च्या नांवान। ह्यो सगळे 3 म्हयने तुमकां गोंयान G20चो माहोल दिसतलो। व्हिडिओ जर्नलिस्ट शिरीश कुंकळ्या कारणान हांव लौकीक शिलकार, प्रुडंटा खातीर।